देव बरो दीस दिवं तुमकां समय स्थांक. आज आमी आदल्या तेंपार तावन करून येवचे गोवांचे पोळे कशे करचे म्हूण पळया. गोवांचे पोळे करूंक हांवें 1.5 कप गोव काण गेला. आतां हो बरो करून एक 3 उदकां आमी धुवन काडया आनी एक 6 वरांक भिजात घालून दवरया. हो गोव आतां 3 उदकां हांवें धुवन दवरलो. आतां 6 घंट्यांक भिजात घालून दवरया. हो गोव बरो भिजला. आतां 6 घंटे जाले. आतां आमी वांटून काडया. वाडटना ताका इल्लोसो नाल्ल आनी रुची प्रकार मीठ घालचें. इल्लें उदक घालून बरें गंद वाटया. वाटून जालें पीठ. आतां हाचें हळट पळया. तितकेशे फायबर आसता तातूंत तशें आसल्यार बरें. आतां आमी पोळे करया. कायल उन जाल्लीत इल्लेशें ताका उदक घालून पळया उन जाली गी म्हणून. गोवांचे पोळे बारीक रूच जातात. तुमी तुमच्या किचनांत अशेंच करा. हातूंत एक तेंबो तेल या तूप घालनासतना आमी केल्ल्या निमती भलायकेक बारीक बरें. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. लायक जाली तर एक लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी एका बऱ्या व्हिडिओ आमी मेळया. तवळ मुसर. टेक केअर. बाय बाय.